तालिगांव कितें नवें पिडियेन येवना आतां. तालिगांव पयलींच्यान हेंजी पिडियेन आशिल्लें, आतां कितें ती ग्रेटर केली आनी मागीर परती स्मॉलर जालें दिसता. सो म्हजें इतकेंच हें आसा की तालिगांवची जी शेतां आसा ही कशी तरी प्रिजर्व करपाक जाय. आनी जर तालिगांव परतें डिसिप्लीन हाडलें जाल्यारूय म्हाका दिसना व्हडलो कितें फरक पडटा ताजेर. एक्चुली तालिगांव डिसिप्लीनूच आसूंक जाय आशिल्लें. तालिगांव इज द ओन्ली पंचायत विच हॅड कम टू पिडीए. देर वॉज नो नीड फॉर तालिगांव टू बी इन अ पिडीए. Whereas Taligaon is concerned, it had to be in this, but I don't know why it was put in NGPDA by the town planning minister that time in 2006. So, je vertical development of Taligaon karpacho konacho jo vichar asa, mata dista to chukicho asa, kyan Taligaon was udak na, as Taligaon garbage disposable plain na, Taligaonchi ji real estate vadun ji ata bhurgi hanga yetli. तांकां स्कुला खातीर फेसिलिटीज ना. तालिगांव एक मार्केट ना. सो म्हाका दिसता हो इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाचो पयली गरजेचो आसा, नॉट वर्टिकल डिवेलॉपमेंट. सो म्हजो तरी मत आसा की तालिगांव पिडीएन आसचें न्ही, थंय डिसिप्लीनूच आसचें, हो म्हजो पर्सनल मत आसा. पिडीएच्या संदर्भातली कशें आसा की हें अलायन्साचें गोवा सरकार आसा आनी त्यामुळे त्या संदर्भातली पार्टीची भूमिका जी अलायन्साची जी भूमिका घेतलेली आसा ताका आमचें समर्थन आसा. तातूंत कांय बरोबर आमचें आंदोलन जें म्हणटा त्या आंदोलनाच्या फाटल्यान खरो हात आसा तो काँग्रेसचोच हात आसा. तेच बेजिकली ते चिगळपाचो प्रयत्न करता. आनी तालिगांवच्या संदर्भात ते कितें वेगळें घातलें अशें ना. तालिगांव हें पयलीं पिडीए भितर आसलें तेन्ना नॉर्थ गोवा पिडीए आसलें, मागीर तिकडचे पिडीए जाली. त्या संदर्भांत व्हडली प्रेस कॉन्फरन्साक ताका प्रश्न विचारलो तेणें सांगलें की आपलें तें वैयक्तीक मत आसा. आनी त्या वेळार तो जो कितें उलयलो तें तेजें वैयक्तीक मत आसा, पार्टीचें मत तें ना. पार्टी इज व्हेरी फॉर्म की जे आमचे विजय सरदेसाई हांच्या मंत्रिमंडळाच्या हातून पिडीए येता, त्यामुळे पार्टी ताचें समर्थन करता.